भोवमंगळासर पदवेदारा देवा बापा आमच्या राय आनी आमच्या धनिया आमी तुका अर्गां दिता कित्याक हो सगळो दीस तुका वळखल्या ह्या तुज्या भुरग्यां संग आतां मेळोन तुजी स्तुती करूंक तुका महिमा दिवंक तुजें आराधन करूंक तुजें उतर आयकून ती कुरपा जोडचो संदर्भ तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता सकाळीं तावन तुज्या उतरा मुखांतर तुवें विंचून काडलेल्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवन आसाय देवाची खुशी करतना देवाक आयकतना देवाचो आत्मो आमचेर येता आनी देंवचाराची खुशी करना देंवचाराक आयकतना देंवचाराचो आत्मो आमचेर येता पूण देवाची खुशी करना ताका आयकून ताच्या भिरांतीन जी येतना बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत तुवें आमकां दवरलाय म्हणून कळीत केलाय माद्र न्हय तुज्या भिरांतीन दवरून तुजें उतर आयकूंक तुवें आपोवन हाडलाय ह्या पासत तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान सम्या तुका आयकूंक आयल्यात आमकां तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतत्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारान बरोवन सुवार्ता तूं परगट करताय तुकाच आमी समर्पण दिता हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते भोवमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आज देवाचें उतर आमी आयकलें दोगांक आमचे मुखार दवरलां आदांक आनी क्रिस्ताक एकलो पडला एकलो जैतेवंत जाला वयमू आनी कोण जैतेवंत जाल्ल्याक धरता तोय कितें जाता जैतेवंत जाता मोगाळ भाव भयण्यानो आनी आज आमी देवाचें उतर आयकलें देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो ताच्या नाकाच्या पुडान जिवाचो स्वास फुंकलो ताका दादलो आनी स्त्री करून देवान रचलें वयमू उपरांत तांकां लग्ना जिवितांत एक केलें लग्नाच्या बेसांत एक केलें तांचे मुखांतर एक कुटाम देवान मांडून हाडचें एक बरें योजन घालें वयमू पूण देवसारान कितें केलें ताज्या शिंत्र्या वरवीं तांकां ताळण्यो हाडून तांकां नाडून तें कुटाम विबाड करून एक देवाचें योजन बश्ट जावच्या बरी ताणें प्रयत्न केलें वयमू आज आमी आयकुया सरस्परा देवान हें लग्न कित्याक दवरलें कित्याक लग्नाच्या बेसान कित्याक तांकां एकवट आयिल्लें ह्या देवाचें योजन कितें आसलें कशें आशिर्वादांत आनी जोडीचें म्हणून आसलें पूण देवचारान कशें तें विबाड केलें आनी ह्या संवसारांत ती आतां लग्नां जातात पूण कशें देवचार भितर रिगोवन देवाक खाल जायनासतना तें विबाड जायशें करता ह्या विशयांत आज आमी आयकुया म्हणयो बूक अवस्वर 18-22 वळ देवाचें उतर कितें म्हणटा प्रवर्ब चॅप्टर 18:22 आमी आयकुया जाका एक पतीन मेळटा ताका संतोष मेळटा आनी सर्वेस्पराची कृपा ताका लाभता कन्नडा बायबलांत पत्नी लाभा रत्ना लाभा म्हणून बरयला कितें बरयला पत्नी लाभा रत्ना लाभा म्हणून ताका सरस्पराचो संतोष मेळटा मात्र न्हय एका पत्नी मुखांतर एका दादल्याक कितें मेळटा सरस्पराची कृपा मेळटा दया मेळटा आतां बायले दाखले हांव दिना ह्या सभेंत आसात आत्मीक भाव तांचेच हांव दाखले दिता आतां आमचो भाव स्टॅनी आमचे मदेगात आसा वयमू बऱ्यांतली बरी शिकोवण आमकां ताणें दिली आनी आतां देवाचे आशिर्वाद तुज्या भुरग्यांक पळयतलो म्हणला देवान वयमू तो आशिर्वाद ताजेर पडला की पडोना ताज्या भुरग्यांक ताणें पळयला वयमू पूण कसो पळयलो ही कृपा ताका कशी लाभली तो लग्न जालो ताजी पतीण ताका मेळ्ळी पतीणे मुखांतर पुता मुखांतर सून पतीणे मुखांतर धुवे वरवीं जावय नात्रां जालीं जावनात पळया सरस्पराची कृपा कशी ताज्या पत्नी वरवीं त्या कुटाम आशिर्वादीत जालें पळया वडोल ताणें सांगलें अष्टमंगलांत म्हाका बसयल्लो म्हणून तेंचो बसून आसलो काजार जायना म्हणलेलें जाल्यार तेंचो बसल्लो हांव उठाना म्हणलो जाल्यार आज ही कृपा ताका लाभता आसली की खंडीत ना यो संतोष ताका मेळनासलो ह्या भावा रिक्सान एक हप्त्या पयलीं आमकां सांगलां ताज्या शिकवणेंत ताजे पतीन जॉयलीन ताज्या परस चड ताका शिकाप आसा जाल्यार तिका खालती जावन उण्या सांबाळाक देवाच्या सेवेंत वावर करना सवयमू आनी तिच्या खालतेपणा खातीर सरस्परा देवान म्हजेर आशिर्वाद घाला म्हज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाला म्हूण सांगलेलें तुमी आयकलां गी खंडीत मोगाळ भाव भयण्यानो कशी सरस्पराची कृपा आमकां मेळटा आशिर्वाद मेळटा पळया लग्ना मुखांतर ते कशें एक देवाचें योजन पळया आनी ब्रदर विक्रमान कांय सांगो ना आमकां येदोळ पर्यंत जाल्यार हांव ताच्या विशयान पळयल्लें सांगता तो लग्न जावच्या पयलें बायकार एकलोच येतलो आतां लग्न जाल्या उपरांत कारार बसून सांगाता येता एडलिनांक घेवन कृपा वयगी न्हय आशिर्वाद वयगी न्हय पळया
आनी आज हांव हांगासर उबो आसन जाल्यार म्हजी पतीन कारण हांगा हाडूंक म्हाका. हांव आयिल्लो न्हय, हांव आमाल पेवण्यान पडोन आसलो. कोणेंय सांगलें ताका फादर जेरीच्या रेतेरी खोरा मुलकी एकलो आसा पाद्र्याप थंय गेल्यार तो बरो जाता म्हणून म्हाका ती कारांत बोर घेवन आयिल्ली. हाजे एक पोटी आमाल पिवणें सोडय जेय म्हणून. पूण मोगाळ भावा भयणीनो, देवाची कृपा पळया, म्हजें आमाल पिवणें सोडलें मात न्हय, जायत्यांचें आमाल पिवणें म्हजी साक्ष आयकून आज तांणी सोडलें. जायत्याने म्हाका सांगलें, बाबा तुजी जिणी आयकून तुजी शिकवण पळोवन हांवें आमाल पिवणें सोडलें म्हणलें. वय गिन्हय गी सरेस्पराची कृपा, खंडीत सरेस्पराची कृपा मोगाळ भावा भयणीनो. देवाचें येवजन, देवाचें योजन एका पत्नी मुखांतर ताका तुका संतोष मेळा जी, आशिर्वाद जाय जी, तुजें कुटुंब वाडा जी. आनी पळया, आवयचो बापायचो ह्या भुरग्यांचो भाऊ भयणीचो जागो कोणेंय घेवयेत वय मू, पूण एका पत्नीचो जागो कोणें घेवंक जाता गी? कोणेंय घेवंक जायना. एक फावटी एका दादल्याचो बापाय मेलो, रडलो. सिमित्रेंत जायते दादले आयले, भिये नाका, रडा नाका, आमी तुज्या बापाय बरी न्ही गे म्हणलें. मागीर एक फावटी ताजी आवय अंतरली. आवय अंतरल्या दिसी सिमित्रेन मस्त रडलो. जायते स्त्रियो आयले आनी ताका बुजयलें, भिये नाका, रडा नाका, आमी तुजी आवय आसल्यार बरी न्ही गे म्हणून. एक दीस ताजी पत्नीण अंतरली. पत्नीण मेली, रडोन आसा, कोण्णी येवना. पांत्यार वरेक रडलो, कोणी म्हणी बुजोवंक येतात गे म्हणून. एक स्त्री लेगून येवना, भिये नाका, रडा नाका, तुजी पत्नी ना जाल्यार कितें जालें, हांव आसा म्हण कोण्णी सांगूंक? पत्नीचो जागो कोणेंच घेवंक जायना, कोणाचेय जागो कोणेंय घेवयेत. मुखार आमी आयकोवया मुणयो बुका वस्वर 19:14 वळ कितें म्हणटा. प्रवर्ब 19:14 वाच. घर आनी संपत्ती पूर्वजतान मेळचे दायज, पूण शाणीपतीन देवाचे देणे. पळया, थोड्यांकी पूर्व जातावन आस्त न्ही गे, ग्रेस्त काय भांगार मेळटा न्ही गे, ताज्या प्रास मोगाळ भाव भयणीन एक शाणी पतीन म्हणला. कोण पतीन? वाघोणी न्ही. वाघोणी आयल्यार मालगड्यांची पुर्वजांची कितली संपत्ती आसल्यार ती उरची ना, तेंय वचोन हें आसलें वेतेलें. पूण शाणी म्हळ्यार कोण? सरेस्पराक भियेता. आज आमी येवे विशयांत आयकला वय मू, येव शाणी गी न्हय. देवसराक आयकून तिच्या कुटुंबाचो तिणें विबाड केलो, तिच्या भुरग्यांचो नाश जालो. आज शाणी म्हळ्यार देवाच्या भिरांतीन जियेता, देवाक वळखून जियेता. ती पतीन आपलें कुटुंब बांदता, मात न्हय मालगडांच्या पुर्वजांच्या आस्त ग्रेस्तकाय प्रस्ती वर्ती म्हणला देवान. कित्याक ती एक शाणी पतीन तुज्या कुटुंबांत भितर सरली, तुज्या जिवितांत भितर सरली. जायती ग्रेस्तकाय धन दिरवें देव तुका ऑटोमॅटीक दितलो, तिच्या शाण्यापणाक, तिच्या गुणांक देव दिता. विवेकियाद ಹೆಂಡತಿ देवार अनुग्रह म्हणटात. एक शाणी पतीन देवाक वळखली, देव भिरांतीची. हर एक दीस घरांत मागणें, कुटुंबाच्या संगता घेवन मागणें करतली, देवाक वळखून जियेतली पतीन जर तुका मेळटा, एक आशिर्वाद मोगाळ भाव भयणीनो. पूण ही सगळ्यांक मेळना. ही कोणाक मेळटा? ही सगळ्यांक मेळना. आमी आयकोवया सिराकाचो बुक वस्वर 20:1-3 पर्यंत आयकोवया. ही सगळ्यांक मेळना. कोणाक मेळटा? शाणी पतीन. कोणाक मेळटा? सरेस्पराची कृपा आनी पतीन समेत संतोष कोणाक मेळटा? सिराक चॅप्टर 26:1-3 वाच. बरे बैलेचो घोव भागी, बऱ्या बायलेचो घोव भागी, ताच्या दिसांची संख्या दोडी जातली. पळया, ताका ती मेळिल्ल्या उपरांत ताजें हांवकी दोडें जातलें, डबल जातलें. एक विश्वासी बायल तिच्या घरकार असो संतोष. पळया, देवा किती विश्वासी रावला, पती किती विश्वासी रावला, तर ताका संतोष त्या कुटुंबांत. तो आपल्या जिविताची वर्सां समाधानान संपयतलो. पळया न्ही, असं लायक मेळटा समाधान, ताका संतोष, कांयच ताका प्रॉब्लेम ना. एक बरी बायल म्हळ्यार एक व्हड देणें. सरेस्पराचें व्हड देणें. विवेकियाद ಹೆಂಡತಿ सर्वेश्वरान अनुग्रह, एक व्हडलें देणें तें. सर्वेस्परा भियोन चलतल्या मनशांक ते मेळटा. तें सगळ्यांक मेळना. कोणाक मेळटा? देवाचें उतर तुमी आयकलां न्ही, नाडग्यांक तो नाडगो, विश्वास्यांक तो विश्वासी. तूं कसो तशें तुका तुजे पतीन मेळटली. आनी ते सगळ्यांक मेळना. कोण दादलो देवाच्या भिरांतीन जियेता ताका मात्र सरस्पर एक देणें जावन एक शाणी पतीन, ताका भियेतली पतीन दिता. देखून आनी एक उतार वाच. सिराकाचो बुक वस्वर 25 पयली वळ वाच. सिराक चॅप्टर 25:1 कितें म्हणटा. 3 विशय म्हाका पसंद. 3 विशय पसंद. देवाक तशेंच मनशाकी ते पसंद. पळय, हे 3 विशय देवाकी पसंद काही, मनशाकी पसंद काही. कसले विशय? बाबावामध्ये एक मन, बाबावामध्ये एक मन, शेजाऱ्यामध्ये इश्टागात, शेजाऱ्यामध्ये इश्टागात, आणि संतोषान संगाता जियेतली घोव आनी बायल. हे मनशाकी पसंद आणि हे देवाकी पसंद.
फादर जेरी तांचे सांगता डॉक्टर जॉन प्रसाद म्हणून एक सेवक आसलो, तुमी पळयला मग पयलें तो फादराबा सांगता तो आसलो. आमचें काजार जाल्लें 2020 आनी त्याच काजार जाल्ल्या त्याच वर्सा तो आमच्या ब्रह्मावर फिरगजीन रितेर देवंक आयिल्लो. 6,000 लोक आसलो, 6,000. ह्याच वेळार आमच्या धर्मांत खरेंच म्हणजे टायमार रितीऱ्यो चलतात न्ही, त्या दळा त्या भावाक देवाच्या सेवकाक आपोवन हाडयल्लें. आनी ताणें त्या दीस सुमार 6,000 लोक आसलो, विंगड बसल्या दादल्याक आनी स्त्रियेक ताणें उठोवन सांगाता बसा म्हणले. दादलो आनी स्त्री सांगाता बसा म्हणले. हें देवाक सरस्पराक बारी संतोश, कित्याक ताणें सांगलें दादलो आनी स्त्री बसतना गॅप दिता जाल्यार मदें कोण रिकता. पूण म्हजी पत्नी आसा ताच्या पयलींच म्हाका सोडिनातलें इगर्जेन देखलें खंय गेल्यार सांगातात, आज पर्यंत सांगाताच. हांवें काजार जावन पयल्या दीस इगर्जेक वेताना वच म्हणून तूं मुखार बसा पाटी खंय पाटी चल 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 यो. त्या दीस हांव सांगाता बसले, आतां आमी सांगाताच बसता. कोणाय की मदें इडे पळय. त्या एक देवाच्या सेवकान सांगलें सांगाता तुमी आसतना देवाक संतोष मोगाळ भाव भयण्यानो, देव संतोष पावता. एक ताच्या योजनांत ताका विश्वासी रावून तुमी ताका महिमा दिवन सांगात आसतना कोणाक संतोष जाता? देवाक संतोष. आतां हें कोणाक फावो जाता? हें सगळ्यांकी न्ही. सरस्पराचें देणें कृपा आशिर्वाद हे सगळें आसा कोणाक? कोण देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेता, देवान सांगलेल्या बरी चलता तसल्यांक मात्र हें मेळटलें. आतां पळया आदाम आनी येव देवाचे विरोध गेली, तांकां मेळ्ळें की तें सूख मेळोना, तें सगळ्यांकी मेळना. देवान ह्या लग्ना बेशान थोडे कायदे दिल्यात की दिवनात, थोडे कायदे थोडे नियमां दिल्यात. देवान सांगल्या प्रमाणे तुवें करतना जियेतना मात्र हें तुका फावो जाता, सगळ्यांक कितें फावो जायना. कसले देवान कायदे दिल्यात परनासल्ल्यान आमी पयलें आयकोवया. देवाचे कायदे आनी नियमां लग्ना विशयान कितें आसात? द्वितीय नियम अवस्वर 7 वळी 1 ते 4 आमी पयलें आयकोवया. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 1 to 4 वास. सर्वेस्परा तुज्या देवान तूं स्वाधीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तुका हाडल्या वेळार तो जायत्या लोकांक तुजे मुखले धांवडयतलो. हित्तीतांक, गिर्गाशितांक, आमोरितांक, कानानगरांक, फेरेजितांक, इवितांक आनी जबुजितांक, तुज्या की संख्येन व्हड आनी बलिश्ट असलेल्या 7 राष्ट्रांक. सर्वेस्पर तुजो देव तांकां तुजे अधीन करतलो आनी तूं तांचेर जैत व्हरतलोय. तुवें तांचो पुर्तो संवार करूंक जाय. तांचे कडेन कसलोच सल्लो करिनाका आनी तांकां कांय दया दाखयनाका. आतां तिसरी आनी चवथी वळ चीत दिवन ध्यान दिवन आयका. तांचे कडेन लग्न जायनाका. तांचे कडेन लग्न जायनाका. तुजे दुवेक तांच्या मदल्या कोणाचेच पुता कडेन वा तुज्या पुतांक तांच्या मदल्या कोणाचेच दुवे कडेन लग्न जावंक सोडिनाका. चवथी वळ कित्याक हाचे वरवीं तुजो पूत म्हजे तावन पयस सरून हेर देवांची सेवा करतलो आनी सर्वेस्पराचो राग तुमचे विरोध जलतलो आनी बेगीनच तुजो नाश करतलो. सकाळींच्या शिकवणे आमी आयकला भावान आमकां सांगलां देवा विरोध आमी जियेताना ताचो क्रोध आमचेर देंवता म्हणून. खाली नव्या सल्ल्यांत मात्र न्ही, परण्या सल्ल्यांतच सरस्परा देवान सांगला अन्य जातीच्या लागीं संबंध दवरूंक ना मोगाळ भाव भयणीनो. पळया म्हज्या जिणेंत हांवें थोडीं अशीं लग्नां जाल्लीं पळयल्यांत. क्रिस्तांवांची स्त्री या हिंदुवांचो दादलो या मुस्लिमांचो दादलो या क्रिस्तांवांची स्त्री अशें लग्नां जाल्लीं हांवें पळयल्यांत. तांकां भुरगीं जल्मतात मागीर वय म्हूण त्या भुरग्यांनी कोणाचें म्हूण फॉलो करचें. बापाय सांगता म्हजें कर, या आवय सांगता म्हजें कर. निमाणें भुरगीं तुजें येनाका तुजें येनाका हांव म्हजें करता म्हणून आनी एक तिसऱ्या देवाक ती धरता, मागीर तो धरता. असले समस्या देखून देवान पयलींच तांकां सत्राय दिल्ली. असल्या मदें तुमी संबंध जोडचो न्ही, लग्न कर्ण हाडचेंय न्ही, या कर्ण दिवचेंय न्ही. कित्याक तें हेड्डींग वाचा. आमी कोण? हेड्डींग वाचताचें देवाची काशा परजा. आमी कोण? आमी संसाराची परजा न्ही, आमी धर्माची परजा न्ही, आमी सरस्पराची खाशा परजा विंचून काडलेली परजा देखून त्या परजे भितर त्या भावार्थी लोकां भितरच आमी संबंध जोडूंक जायची. ह्या देवाक वळखल्या भितरच आमची लग्नां जावंक जायची. नव्या सल्ल्यांत मात्र देवान सांगूना. परण्या सल्ल्यांत इस्रायल परजे थावन देव हे नियम हे कायदो घेवन येयला. आतां नव्या सल्ल्यांत सांपावल कितें म्हणटा? एपेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 वळ 17 आनी 18 पावलू कितें म्हणटा? एपेजियन चॅप्टर 4 वर्स 17 आनी 18 वाच. सुम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता. कोणाच्या नांवान सांगता? हांवें हांगा सोम्याच्या नांवानच सांगा उबो जाला. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता तुमी या फुडा तुमी या फुडां अनभवर त्या बरी जियोचे न्ही,
तांचे चिंताप सार नातलेले तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला पळया सकाळी भावान सांगला वय मग ती पितीसपण आमकां नाकात अनभावार्थ्यांत हांव ते आयला म्हणून. आतां हांगा अनभावार्थी म्हळ्यार कोण? हिंदवांचे या मुस्लिमांचे न्हय मोगाळ भाव भयण्यान. कित्याक म्हळ्यार आजकाल तुमी जाणात जायते हिंदू भाव मुस्लिम भाव या क्रिस्ताक आयकून वळखून क्रिस्ताचे जाल्यात की जावनात. जायते हिंदू मुस्लिम भाव आज क्रिस्ताचे जाल्यात. तुम्ही पळया इंडियांत या भारत देशांत व्हडले व्हडले पास्टरांचे सभा आसात वयमू लाखांनी लोक त्या सभांनी आसा वयमू ते कोणूच क्रिस्तावांचे न्हय ते पुरा हिंदू आनी मुस्लिम भाव क्रिस्ताक वळखून आता ते क्रिस्ताचे जालात. लाखांनी विश्वास आसा तांच्या सभेंत. आता हांगा अनभावार्थी म्हणटाना ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಲ್ಲದವರು म्हणून जाता. ಯಾರು? ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಲ್ಲದವರೇ ಅನ್ಯರು ಅಥವಾ ಅವಿಶ್ವಾಸಿಗಳು म्हणतात. ಹಿಂದುವಂಚೆ ಮುಸ್ಲಿಮಂಚೆ ನೈ ಪಾರ್ಸಿಯ ಸಿಖ್ ನೈ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ನಮಗೆ ಇಲ್ಲ ಆದರೆ ನಾವು ಯಾರು? त्या क्रिस्त ते खरी पातळी आम्ही दवरूंक ना आम्ही तातूंत येता अनभावार्थ्यामध्ये येता आम्ही. आता तातूंत 18वी वळवास देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना देवाच्या जिवितांत तांकां वांटो ना तांचे नेनारपण हां. आनी काळजाची दारुणाईच हाका कारण. पळया न्ही मोगाळ भाव भयणीनो सस्नेक जिवितांत तांकां वांटो ना देवाच्या राजांत तांकां वांटो ना थंयसर प्रवेश ना. देखून देवाची सत्राय ह्या कोरिंथकारांक बरोवन दुसरें पत्र वचवर 14 वाच 2 कोरिंथियन चॅप्टर 6:14 मुखार आयकोवया आमी. तुमच्या जिणेच्या जुवाक अणभवर्त्या संगता खांद दिनाकात. बऱ्यान आनी खोट्यान एक जोत जावन वेचे कशे. आता अनभावार्थी म्हळ्यार कोण समजले मग? ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ನಂಬಿಕೆ ಇಲ್ಲದವರೇ ಅನ್ಯರು ಅಥವಾ ಅವಿಶ್ವಾಸಿಗಳು. आता तुम्ही सांगा गडवाक आनी पाड्याक सांगाता बांदून कोसूंक जाता की? कत्ते ಮತ್ತು ಎತ್ತು जाता की जोडी? कित्याक जायना? कत्तेया शक्ती आनी एत्तीना शक्ती सेम गी? बॉलांत फरक आसा की ना? बॉलांत फरक आसा. गाडवाचे आनी पाड्याचें बॉल स्ट्रेंथ सेम ना. तशेंच एक भावार्थी आनी अनभावार्थी तांचें बॉल सेम जायना. तो भावार्थ सेम जायना. आजकाल तुम्ही जाणात लोकांमध्ये जातात मात नाही आमच्या धर्माचे याजक लेगून अन्य जातीच्या लागी बेबिरात नसताना लग्न कर दितात वय मग ताणी बायबल वाचला गी वाचला जावंक पुरो पडल्या गी ताणी पळया कितले आमच्या दोळ्या मुखार जाल्लीं आसात हांवें सांगाचें म्हणून ना. तुमकांय कळीत आसा तुमी ह्याच भारत देशांत आसात. तुमी न्यूजां पळयतात तुमी यूट्यूब पळयतात तुमी इगर्जेक वेतात सगळें कळीत आसा आमकां. हांगा देवाचे उतार आयकूंक येतल्यांक मात्र अडकळ घालतात ಹೊರತು मुस्लिमां लागीं अन्य जातीच्या लागीं हिंदुवां लागीं क्रिस्ताक वळखना त्या लागीं लग्न जाता आमचे धर्म कांय आडयता की? कोणी आडयनात. ते खुद्द करून दितात. पूण जिविताचे उतार आयकूंक वेताना भावार्थाक साक्ष दिवंक वेताना क्रिस्ताक महिमा जावच्या जाग्यार मात्र आमकां वचूंक आडयतात. कोणाचें काम? सकाळीं तो तुमी आयकून आसात कोणाचें काम म्हणून. आनी ह्या सभेक येतल्या ते गाणी म्हाका सांगलां 2 आवय आनी 1 बापय. ते गाणी म्हाका सांगलां ब्रदर म्हजो पूत बरो खालतो कामाक गेल्लो त्या चेडवान ताका फसयलां तो पासांत पडला. या धू कामाक गेल्ले ऑफिसांत तशें जालां ब्रदर म्हजे खातीर आमचे खातीर मागा म्हणून हांव मागो म्हणून आसा तुमी मागा. विनवणे हांवें वाचल्यात. अन्य जातीच्या लागीं सांपडलेले. कित्याक जायत्या फावटी फादर जेरीन आमकां सत्राय दिला आमी आमच्या भुरग्यांक खाली संवसारी शिकाप मात न्हय मदें मदें तांकां देवाची वळोवकी दीजे मोगाळ भाव भयणीनो तांकां आमी सत्राय दिवंक आसा. ह्या भावार्थान ती वाडोवंक आसा. संवसारी जाणवाय विशयांत आमी आयकलां ती थोड्या दिसांची ती नाश जावन वयतली मागीर. एक सस्नीक जिविता करून ती पावना. आमी सलमाव राया विशयांत आयकलां वय मू जायत्या फावटी देवान ताका सांगिल्लें अन्य जातीच्या स्त्रियां लागीं लग्न करचें जावचें हाडचें न्हय म्हणून वय मू तो आयकलो गी ताणें केलें वय मू. केल्या उपरांत कितें जालें आमी आयकोवया तितकेशें मुठव्यान. रायाचें पयलें पत्र वचवर 11 4 ते 9 आसबय 1 King chapter 11 verse 4 to 9 आमी आयकोवया. सलमा उतार प्रायेक पावलो तेन्ना सलमा उतार प्रायेक पावलो म्हातारो जालो तेन्ना ताच्या पत्नीनी ताचे काळीज परक्या देवाशी ओडलें. कोणाशी ओडलें? पळया ओडोलें आमी द्वितीय नियमांत आमी आयकल्लें वय मू जर तुज्या पुताचें दुवाचें लग्न अन्य जाती मदें तूं करशी जाल्यार ती म्हजेतान पयस सरतली म्हणलेलें. कशें हांगा उतार जालें पळय. देवान सांगलें उतार तो आयकूंक ना राय आनी ताज्या चिंतपा प्रमाणे जालो आनी कशें ताणें सांगल्या बरी जालें देवान. मुखार आनी आपल्या बापाय दाविदाचे काळीज आसलेले बरी ताचे काळीज सर्वेस्पर आसवे पुर्ते नातले पुर्ते विश्वासी नातले. ताणे सिदोनियाचे देवी
त्याची आणि अम्मोनियाची मूर्ती मिल्कोमाची पूजा केली. ताजी परिस्थिती पळया कशी आयली म्हणून निमाणे देवाक वळखनासतना देवान सांगलें पाळी नासतना तुम्ही जाणात न्ही की 46 वर्सां वैमू 46 इयर सोलोमन रायानच तें देवाळ बांदलें वैमू पळया सोरेस्पराक ताणें देवाळ बांदलें. आतां त्याच देवाळा मुखार अन्य देवांची देवाळां बांदची परिस्थिती ताका कशी आयली पळया. केमोशाक अष्टारोताक आनी मोवाबाच्या कशें कशें एक एका बायले प्रमाणे एक देवाळ ताणें सोरेस्पराक देवाळाच्या विरोधच ताणें उबारलें. कसली परिस्थिती पळया देवाचें उतर आयकनासतना कशें पळया देवान सांगलें आमी करिनासतना आमी कशें देवा विरोध वेताव मागीर. वास 9 पर्यंत वास. ताणें सर्वेस्पराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें. आं आपलो बापूय दावीद सर्वेस्पराक विश्वासी रावलेले परी हां. तो ताका विश्वासी रावलो ना. हां सालमोन जेरुसलेमा मुखल्या दोंगरार मोवाबाच्या मूर्ती केमोशा खातीर आनी अम्मोनाच्या मूर्ती मोलेका खातीर एक उंच पुजेस्थान बांदलें. पळय रे कशें जालो पळय. ज्ञानी आद अरसनु भ्रष्टनादनु म्हणटा कन्नडान. पयलो तो कोण ज्ञानी जाणवेन भरलोलो. आतां भ्रष्ट अरसा भ्रष्ट राजा देवाक वळखना तो मूर्ख म्हणटात पळय तशें जालो. कारण कितें देवान सांगलें आमी आयकात होडोली पाद्र्याबान सांगलें देव कितें सत्राय दिता ती आमी आयकल्या रे. येवेन ह्या आदावण ती सत्राय पाळली जाल्यार तांच्या कुटुंबाचो विभाड जाता की ना. होडोले आमी आयकलां तांच्या पथका वरवीं आज वरेक त्या पथाक मुखार सरलें आज वरेक तें मरण मुखार वचून उंत आसा म्हणून. देखून मोगाळ भाव भयणीन होडोली पाद्र्याबान सांगलें येदोळ पर्यंत कितें जालें तें जालें सोडया आनी मुखार आमच्या भुरग्यांक आमी कितें करीचे बरी देख दिजे भावार्थाची देख दिजे देव भ्रांतीत वाडयचे आनी कोण देवाक वळखल्यात काशा परिचयमध्ये परतून पाठीमोस द्वितीय नियम अवस्वर 7:6 वास तें तूं डेट्रॉनॉमी 7:6 वास कितें म्हणटा. कित्याक तुमी सर्वेस्पराक समर्पिल्ली परजा कित्याक तुमी सर्वेस्पराक समर्पिल्ली परजा आपली काशा परज जावच्या खातीर आपली काशा परजा जावच्या खातीर सर्वेस्परान तुमकां संवसाराच्या सर परजा मदली विंचल्या. न्ही आमी समर्पीत जाली परजा आमी संपूर्ण ताका समर्पीत जावंक आसा. काशा परजा विंचून काडलेली परजा देखून आमी लग्न जावंक आसा कोणा मदें ह्या भावार्थी लोकां मदें देवाक वळखल्या मदें मोगाळ भाव भयणीनो कोण देवाक वळखना अन्य जातीचे अविश्वासी ह्या अनभावार्थ्या मदें आमी संबंध करचो जोडचो न्ही. जोडल्यार तें देवान कितें योजन घालां पळय तें पूर्ण केदींच जायना केदींच तें पोंताक पावना. तें आशिर्वादा बेसांव आमी जोडूंक शकना आनी मागीर तांकां जल्माच्या भुरग्यांकी एक कश्ट त्या कुटुंबांकी कश्ट सगळ्यांकी कश्ट मागीर. आनी लग्न जाताना मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या पसंदाक आमी लग्न जावचें न्ही. जायतीं लग्न आज तुटोन पडोवंक कुटुंबाचो विभाड जावंक कारण वो सोबीत दिसलें म्हूण जालें सोबीत दिसलो म्हूण जालें पळोवंक बरो दिसलो म्हूण जालें तितलेंच. आमी आयकोवया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2 वळ तें कितें म्हणटा पळया. जेनेसीस चॅप्टर 6:2 देव पुतांक मनशाचो धुवो सुंदर दिसलो. पळोवंक कितें दिसल्यो आज येवे विशयांत आमी आयकलां वय तिका पळोवंक कितें दिसलें सोबीत दिसलें. पयलें पाताक केल्लो आंज कसो आसलो सोबायन भरलेलो आनी सोबायचें गर्व ताका आसलें मोगाळ भाव भयण्यान. देखून पाद्र्याबान सांगलें आज शिकवणेंत मन जातीक सुकण्यांक मासलेक आशा आसा गी ना मनशांक अरे तुमीच सांगलें. मन जातीक सुकण्यांक जीवदळ्यांक आशा ना आमकां मनशांक मात्र आशा आसा. सोबीत दिसल्या कुडल्या मोगाळ बाब आज ह्या सोबाया फाटल्यान कितले तरणाट्यांचें जिवीत विभाडलें कितल्या चलयांचें जिवीत उबाडलें. म्हज्याच बापूच्या पुताचो तुमकां दाखलो दिता. आतां अंतरलो तोय अंतरलो ताचे पत्नी अंतरले. म्हज्या प्रास ल्हान म्हज्या प्रास कांय 10 वर्सां ल्हान जायत. सैरीक पळोवच्या वेळार हांव आसलो. म्हजो तो बापूचो पूत एकच सोबीत चेडवा लागीं लग्न जायची सोबीत जायची म्हणून ताजें आसलें. तो म्हणे आमाल पिवणें पियेतलो तो सांगतलो ताजें सोडा. एक दीस म्हजी मावशी ती सैरीकेचे विशयी उलयतना सैरीकेक वयतना मावशेनी सांगलें अंदरो कशें आसूं दी चेडूं सोबीत जायचें रे म्हणा लागलें म्हाका. हांवें म्हळें मावशे ताका सोड तूंय तेंच सांगताय गी ह्या म्हाताऱ्या प्रायर एक देव भिरांतीचें तुका ह्या म्हाताऱ्या प्रायर सांबाळचें कुटाम सांबाळचें भुरगें जाय अंदरो म्हणच्या बदलाक मावशे तुंय अशी उलयताय गी विचारलें. मोगाळ भावा भयणीनो सोबाय पळोवन तो काजार जालो 5 वर्सां वरें सांगाता रावनात. तो अंतरलो
5 वर्सां उपरांत तेंय अंतरलें. सोबाय सोबाय सोबीत सोबीत ताजी कूड सोबीत, केस सोबीत, वस्त्र सोबीत, ताजें बॉडी कट सोबीत, केन्नाय सोबाया फाटल्यान गेल्यार ते देवाक विरोध म्हणटा. मागीर पाटी यो बाय होडोल आमी एक आयकलें न्ही, आयकून मागीर पाटी या बी आं पाद्र्या होडोल काडलें न्ही. आयजाया 3:18 वाच पळया सोबाया खातीर कितें कितें आसा पळया. सकाळीं आमी आयकलें ह्या सोबाया वरवीं सगळें वायट जावचें. मागीर आयजाया 3:18 वाच. त्या दिसा सर्वेस्पर तांची पायजनां, बिंदी, चंद्रकोरी, हलक्यो, कांगणां, वेव, मुकुट, नुपूर, कमरबंद, सुगंध द्रव्याच्यो सिसल्यो, ताईत, बोटांच्यो मुदयो, नती, दबाजीक मुस्तायकी, पासाडी शेळे, पोतयो, आरशे, सणी वस्त्रां, रुमाळ आनी शाळो काडून उडयतलो. हें पुरा दादल्यांक स्त्रियांक पळया न्ही. आमचो महात्मा गांधी अमेरिका वचून येयला, UK वचून येयला, लंडन वचून येयला. कसो गेला जाणा न्ही. काल आंगार एक शाल घालून गेला, आतां एक बडी धरून घेवन गेला. इंग्लंडाच्या राया मुखार ताका धैर्य जावन इंग्लंडाच्या रायाक ताच्या मुखार उलोवंक. आमी सांगचें आमकां एक लुंगी आसल्यार पुरो, खंय तावन खंय वेता आमी. हें पुरा सबाय एक कारण मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या सगळ्या वरवीं जावचें. सोबीत दिसलो म्हण जालें. मागीर कितलीं वर्सां रडोवंक आसा तुका ती सबाय पळोवन. देखून हाका देवच विरोध. देव कितें जावन आसा का विरोध. देखून लग्न जाताना सोबाय पळोवन जावचें न्ही. लग्नांत एक मिडिएटर आसूंक जाय, मध्यवर्ती. समजता मग एक मध्यवर्ती कोणेय तुका येवन सांगूंक जाय जी अरे अमक्या जाग्यार अमक्या गांवांत एक चेडो आसा, अमक्या गांवांत अमक्या घरांत एक चेडूं आसा म्हण कोणेय म्हण एक मिडिएटर जावन तुका लग्न जावंक जाय जी. तुज्याच कुशन जाल्लीं हर एक लग्नां ती पंथाक पावना, जायत ती मोडून वेतात. आतां एक मिडिएटर आसता, कितेंय प्रॉब्लेम जाल्यार आमी ताका सांगूंक जाता की जायना. अळे तुवें सैरीक पळयल्लें, तूं सैरीकेचो मालोळे आदर्श अशें आसा म्हण आमी सामा करूंक जाता. एक मिडिएटर जाय जी, एक मध्यवर्ती जाय जे लग्नांत. चेड्यान चेडवाक पळयलें, चेडवान चेड्याक पळयलें, खंयच्या जातीचो म्हणना, खंयच्या गांवाचो म्हणना, कितें करता म्हणना, सबाय पळोवन काजार जाली. मागीर कितें जालें, कितले दाखले आमच्या मुखार आसात. आनी आवय बापाय जावं ती कितें करूंक जाता, ताका खुशी आसा न्ही, वचून दी म्हणटा. गेलें तें मागीर, गेलो तो मागीर वचून दी म्हणलें न्ही, गेलोच तो, गेलीच ती मागीर खंय गेली म्हण खबर ना. पळया देव आनी मनशा मदें एक मध्यस्थ आसा की ना. कोण तो, कित्याक सरस्परा देवान एक मध्यस्थ दवरला, मिडिएटर दवरला. देवाक डायरेक्ट संभाशण करूंक जायना गी. कित्याक दवरलो, ह्या खातीर दवरला. आमी आयकुया कोण तो. 1 Timothy chapter 2:5. कित्याक देवाक आनी मनशा मदें सरस्परान एक मध्यस्थ दवरला, मिडिएटर दवरला. देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच. कित्याक जेजूकूच मध्यस्थ मिडिएटर जावन विसलो, दुसऱ्याक कित्याक विंचोना. पयले जायते प्रवादी आसले, राय आसले, कित्याक विंचोना. देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थ वय मू. देवाच्या मनान कितें आसा तेंय जेजूक कळीत आसा, आनी मनशाच्या मनान कितें आसा तेंय जेजूक कळीत आसा. दोगांयच्या मनान कितें आसा तें कोणाक कळीत आसा, तसलो मध्यवर्ती जाय जी. देवाच्या मनांत आशिल्लें तें कळीत जाय जे, आनी मनशाच्या मनांत आशिल्लें कळीत जाय जे. मोगाळ भाव भयणानो, दोगांयच्या मनांत कितें आसा तें कळीत जाय जी. देखून तुका एक मध्यवर्ती. आतां आमी काले म्हणटा सैरीकेचो मालो म्हणटा, तांकां आतां मिडिएटर म्हणचे की दलाली म्हणचे की म्हाका कळना. कित्याक म्हळ्यार पयशां खातीर आज सत आसलें फोट करन ओडोल आमी आयकलां कोणाची कामां म्हणून. तिंच आज सैरीकेच्या मालांत पुरा कामां जावन आसात. पूण हांगा देवाक वळखल्या मध्ये तशें आसा की ना. हांगा देवाक वळखल्या मध्ये लग्न जाल्यान ते सगळीं लग्नां सुपोळ जाल्यान कोणाची तशीं जावनात. एक मध्यवर्ती ताणें देवाकी वळखाची, मनशाची ताका दया आसाची, मनशाच्या विशयान ताका कळीत आसूंक जाय. अब्राहमान ताच्या पुता इजाकाचें लग्न केलां वय मू. कशें केलां जाणात की, इजाकाक पळोवंक सोबीत दिसलें म्हण ताणें लग्न करून दिवना. अब्राहमान ताच्या पुताक सैरीक सोदतना एक मध्यवर्ती आसलो, मिडिएटर आसलो. कोण तो जाणात की, ताजे लागशिल्लो सैरो, ताजो संबंधी. तो अब्राहम इतलो व्हडलो ग्रेस्त मनीस म्हणून इजाक कोणाच्या फाटल्यान वचना. कोणी सोबीत दिसलें म्हण ताणें लग्न करूंक ना. बापायन सैरीक सोदून हाडन दिता वरेक तो लग्न जावना. जायत आसलें ताणें. कशी एक देव भिरांत म्हळ्यार कशें आमकां कळटा पळया. आमी आयकुया अब्राहमान कितें केलें, कशें ताजें लग्न जालें इसाकाचें, कशें करयलें आमी पळोवया. उत्पत्तीचो बुकावसर 24:1-4 पर्यंत पयलें वास. जेनेसीस चॅप्टर 24:1-4 आमी आयकुया.
आता उतार प्रयसो मतार जाल्लो हा. आनी सहकार्यांनी सर्वेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. हां आपले आस्तीचे कारभार चलयतल्या हा. आपल्या घरांतल्या भोव मलगड्या सेवकाक मलगडो सेवक ताजो आस्तीचे पुरा कारभार चलो नासलो. ताणें सांगले, तुजो हात म्हजे जांगे पंदा दवर. आतां हात जांगे बंदा दवर म्हणटा वय मो आतां कित्याक आब्रामाचे जांग कोर जाता की आतां तुमी चिंती नाकात जांग कोर जाता देखून करपी म्हणलें म्हण ताजो अर्थ थंय सकला आसा. सकला वाचते फुटनोटांत ही सपोत घालच्याक वापरची एक रीत. सपोत घालच्याक म्हळ्यार म्हाका भास दी ह्या प्रॉमीस कर म्हणून देखून जांग कोर जालें म्हणून करपी म्हणून आतां वाच बाय वयर वचून. ज्या कानानगरामध्ये हांव वस्ती करून आसा हा. त्या कानानगराच्या धुवा मदली हा. एक बायल म्हज्या पुता खातीर तूं विंचून हाडचो नाय. कशें बायबल वाचला पळय अब्राहमान कसो अब्राहम सरस्वताक वळखता पळया. आमी द्वितीय नेमांत वाचले मो त्या अन्य जाती थावन देवाक वळखनातल्या लोकां थावन म्हज्या पुताक सैरीक सोदून वचो म्हणलें ताणें. तांचें लग्न तांच्या मदें लग्न करी नाका ती स्त्री येवंक नजो म्हणलें. एक बापायन अशें आसा जे मोगाळ भाव भयण्यान आपलो पूत आपल्यान तूं लग्न जाताना एका बापायन अशें उब्या रावाजी ना ताका पसंद जालें तें गेलें ना ताका पसंद जालो तो गेलो ना. आमच्या भुरग्यांचो आमी आमच्या हातांनी नाश करता. एक बापायन अशें उब्या रावाजी देवाक वळखल्लो जायची देवाक वळखल्लें जायची. कसो अब्राम सांगता पळया ताका कशें अब्रामान बायबल वाचला पळया कसो तो खाली ताका भावार्थ असो बापाय म्हणनात हर एकान ताणें भावार्थ दाखयला. ताज्या जिणयेंत भुरग्याच्या जिणयेंत ताज्या नातवाच्या जिणयेंत हर एका सगळ्या कुटुंबान फॅमिलीन ताणें भावार्थ दाखयला. मुखल्या परजेक तो एक देख जाला देखून ताका भावार्थ असो बापाय म्हणटात. बेश्टें न्हय. 4 पर्यंत वाच. बगार म्हज्या देशाक वचून म्हज्या सैऱ्या मदली एक बायल विसून हाडटलोय म्हूण सर्वेस्पराच्या सर्ग संवसाराच्या देवाच्या नांवान हांव तुका सपोत घेवंक लायता. आतां ताजी सैरी कोण सगळीं देवाक वळखल्ली. देवाक वळखल्ल्या मदें मात्र तो आसा. तांतूं हाड म्हणटा जालें. मुखार 10-14 वाच. तांतूंच 10-14 वाच. सेवक आपल्या धन्यांची हा. दा करी आनी ताच्या धन दिरव्यांतल्यो सर तराच्या मोलादीक वस्तू घेवन भायर सरलो. पळया आतां पातयेणाचो सेवक वय मो आतां अब्रामा सांगल्या प्रमाणे तो सैरीक सोदूंक गेलो. वेताना मोलादीक वस्तूय घेवन वेता करी घेवन येता वंटी घेवन वेता घेवन गेलो. आनी मेसोपोटेमियांतल्या नावराच्या शहराक गेलो. शहरा मुखार आसलेले बांय कडेन करयांक दिम्यांनी पडोवंक ताणें सोडली. तेन्ना सांज जाल्ली. स्त्रियांनी उदक काडूंक येवचो वेळ तो ताणें म्हणलें, सरेस्परा म्हज्या धन्या अब्रामाच्या देवा आज म्हजें काम सुपोळ जायशें कर. कोणा लागीं मागता सैरीकेचो मालो. कसो अब्राम देवाक वळखला एक सैरीक सोदतलोय तोय देवाक आज असल्यांक सोदा मोगाळ भाव भयणीनो. सैरीकेचो मालो म्हणटा आज संवसाराक वळखलो मात्र आसा. हांगा पळया तो अब्राम कसो देवाक वळखला तोय देवाक वळखला. आज असल्या लागीं आमी संबंध जोडटाना आमची लग्नाय बरीं आसतात लग्ना जिविती बरें आसता कुटुंबाय बरें आसतात. मुखार 14 पर्यंत वाच. अशें म्हज्या धन्या अब्रामाक तुजी दया दाखय. बांय लागीं हांव उबो आसा आनी शहराच्या निवासाच्यो धुवो उदक व्हरूंक येतल्यो. हांवें पिवोवचे खातीर तुजो कळसो दया करून सकला देवय म्हूण जे चलये कडेन हांव विचारता आनी ती चली म्हाका सांगता पिये आनी तुज्या कर्यांकी पियोंक दिता. तीस जावन तुवें तुजे सेवका इसाकाक निर्मिल्ली चली. अशें तुवें म्हज्या धन्याचेर दया दवरलाय म्हूण हांव जाणा जातलो. कोणा लागीं उलयता आसा तो सरेस्परा लागीं देवा लागीं ताजो संबंध पळया कसो आसा. आतां असलो मनीस ताच्या पुताक सैरीक सोदताना चेडू सोदताना कशें सोदीत तो. देखून आमी कोणायकी सांगूंक जायना. एक गांवच्या मनशाक देवाची वळख नासल्या मनशाक वचोन म्हज्या पुता खातीर सैरीक सोदया म्हज्या धुवे खातीर सैरीक सोदून आमी सांगूंक जायना मोगाळ भाव भयणीनो. आतां पळया कशें वो सेवक चिंता कशें देवा लागीं मागले तशेंच जाता पळया. मुखार 22 पर्यंत आमी आयकुया. 15-22 वाच. ताणें मागणें आखीर करचे पयलेंच हा. बेतुएलाची धूव रेबेक्का आपल्या कांद्यार कोळसो घेवन शहरांत हांव आयली. पळया कितें अखेर करच्या पयलें मागलें देवा लागीं मागलें आनी मागणें अखेर करच्या पयलेंच म्हणटा. कशें एक देव आयकता पळया. तूं देवाचे कुशे प्रमाणे इच्छे प्रमाणे करताना देवाक विधेय जावन चलताना देव कशें आमकां सांगत दिता पळया. ह्या भयणीन आतां साक्ष दिली आयकली मो. आमी मागताना हेरां बसत मागताना कशें आमकां मोगाळ भावडीनो आमी हेरांक देख जाता मात न्ही देवाक आमी कशी मानवता पळया.
मागण्या कर जाऊं की कित्या मागले त्यांचं मेळटा मुखार वास बेतुएल अब्रामाच्या भावा नाओर असो आणि ताच्या बायले मिल्काचो पूत हां तरणाटीसली भोव सुंदर असली हां कोणू सुदादल्यान आपटोंक नातली आमकार ती हम्म. बायंत ती देवली आपलो कळसो तिने भरलो आणि ती वयर आयली सेवाक तिचेशी धावलो आणि तुझ्या कळशांतले इल्ले उदक म्हाका पियोंक दी म्हूण विचारी लागलो पिये म्हज्या धनिया जाप दिली तिने आणि कळसो तक्षण सकला देवयलो आणि ताका पियोंक दिले ताणे पियोंक जातच तिने म्हळे तुझ्या कर्यांक हांव उदक काडून येता आणि तांकां जाय तितले ती पियो तक्षण तिने मोरगेंत आपलो कळसो खाली केलो आणि परतून उदक हाडूंक बांयकडे ती धांवली आणि सक्कड कर्यांक तिने पियोंक दिले आती तुम्ही चिंता सक्कड कर्यांक पियोंक दिलें म्हणटा करी म्हणला वंटी मैमू वंटी कितली उदक पियेता तुम्ही जाणान गी आणि पळया बांयत देवून ती उदक काडटली तुम्ही सांगा ही आळशी की मेहनती स्त्री आळशी नाही आतांची पळय हाताक मेहंदी लायतात आणि गोवा लागीं काम करयतात हाताक मेहंदी लागयतात थोडा येला हां अशें जालां आतां ती आळशी न्ही रेबेक्का पळय बांयत देवन उदक काडटली मात सगळ्या खऱ्यांक उदक दिलें म्हणटा कितलें उदक काडलां जावंक पुरो आतांचे स्त्रियो उदक काडटात की तुमीच सांगतात ना म्हणून बायो असल्यार न्ही घेता बायो दंपून दवरतात पळया मोगाळ भाव भयणीनो आज आमी न्ही गे शिकल्ल्यांचो जायचे काम करतले जायचे म्हणून आजकाल कशें संवसाराचे पुरा देवसारान पुरा सिस्टमांचो कितें कर सोडला उलटा पलटा कर सोडला पूण हांगा पळया कशें काम करची स्त्री आनी कितें तो मागता तेंचो ताका फावो जाता मेहनती स्त्री कश्टी स्त्री आतां मुखार आमी आयकोवया तातूंत उत्पत्तीचो बूक 24 50 आनी 9 पर्यंत आमी आयकोवया 50 to 59 वाच ते उलयता सांगल्या बरी मागिल्ल्या बरी जालें सगळें जालें आतां तो कितें करता सेवक लाबानान आणि बेतुएलान जाप दिली सरेस्परातावन हे आयला देखून आमच्यान कांय सांगूंक जायना आं आपले रेबेका तुज्या मुखारच आसा आं तिका घे आणि वस कोणा जावन आयला हें कितें म्हणल्यार देवा लागीं मागिल्ल्या प्रमाणे त्या सेवकान देवान दाखोवन दिला कितें ताणें चिंतलें तेंचें काम त्या चलयेन केलें आतां दोगांयकी कळ्ळें हें योजन कोणाचें जें सरेस्पराचेंच योजन म्हण कळीत जालें वस आणि सर्वेस्परान सांगिल्ले प्रमाणे तुझ्या धनयांच्या पुताची बायल ती जावं ही उतरां ऐकून अब्रामाचो सेवक सर्वेस्परा मुखार धरणीर सर पडलो खंय सर पडलो तो पयशे घेवन वचोना आजकाल पळया पयशे घेतात वेतात हां देवान तें काम केलें मागिल्लें दिल्लें म्हज्या धनयांक फावो तसली ती सून मेळ्ळी म्हण सांगून सरेस्परा देवाक अर्गां दिता तेंचो धरणीर सरपडता मोगाळ भाव भयण्यान बेजार करिनाकात सरेस्पराची स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक अर्गां दिवंक आमकां क्रिस्तांवांक मात इल्लेशे प्रॉब्लेम तुमी भायल्या गांवांत गल्फांत त्या मुस्लिमांक पळयलां जाल्यार ते करोडपती अरबपती मिलियापती पुरो आसात पळया करोडांचे गाडये घेवन येतात पूण सीदा गाडयेंतल्यान तांचो तो मागण्याचो वेळ जाल्ल्या तक्षण गाडयेंतल्यान भायर येयले आनी रेवेर ओमते पडले आमी इगर्जेन दिंबी घालचे पयलीं 4 फावटी तो टेबल पुसता खंय धूळ पेटाक लागत म्हणून आमकां आशिर्वादी त्याच प्रमाणे मेळचे कितले आमी देवाक सरपडता खालते जाता त्याच प्रमाणे आमकां आशिर्वादी मेळटा आमची क्रिस्तांव लोकांची इस्त्री पाड जावं नजो हां दिंबेर पडोंक भारी कश्ट हांगा ओडोन आमी आयकलें कर ह्यांक वर एक जाण दिंबेर घाले म्हणलें अब्रामाच्या सेवकान कर ह्यांक वर एक दिंबेर घाले म्हणलें काली आमी आयकलां शिकवणेंत योना प्रभूच्या काळार मन जातींनी उपास करूं ना गी हां तांणी उपास केलो म्हणटा तांणी गोबराचे वय न्हेसले म्हणटात कसो तो सरपडता पळय कसो सरेस्परा अर्गां दिता पळया आनी उपरांत ताणें मुस्तायकी आनी रुपया आनी भांगाराच्यो वस्तू भायर काडल्यो आतां फिक्स जालें सेरी कितें जाली फिक्स जाली मागीर जाता फिक्स जाता पुरो आतां आसा न्ही कराराचो सामान पुरो दिते आसा तो आनी रेबेकाकी दिल्यो ताकाय दिल्यो तिच्या भावाक आनी आवयकी मोलादिकांनी ताणें दिल्यो अब्रामाका लागीं कांय उणें ना तो ग्रेस्त मनीस सरेस्पराचो सेवक उपरांत तो आनी ताचे मनीस जेवले आनी पियेले आनी रात तांणी सरली सकाळी उठून ताणें म्हळें म्हज्या धनया सरशी पाटी वचूंक म्हाका सोडा पूण रेबेकाच्या भावान आनी आवयन म्हणलें चली थोडे दीस आमचे सवे रावून दी सुमार 10 दीस आनी उपरांत तिणें वशेत कितले दीस 10 दीस आमचे सवे रावून दी म्हटलें एक माथ्या वेल्यान वजें वचून दी म्हण दान दिवना तिणें वजें जावना तिका तिचें तूं आज जायते जाण आवय बापूय एक तरणाट्या भुरग्यांक घरा दवरून घेवचें म्हळ्यार उजो पेटयल्या भुरग्यांक एक भायर लोटता रे पुरो जाता थोड्या जाणांक कित्याक 10 दीस दवरून घेतल्या जाणान गी मೈ ಮನಸ್ಸು ಆಲೋಚನೆ ಸಿದ್ಧತೆಗೋಸ್ಕರ ಮೈ ಸಿದ್ಧವಾಗಬೇಕು ಮನಸ್ಸು ಸಿದ್ಧವಾಗಬೇಕು ಆಲೋಚನೆ ಸಿದ್ಧವಾಗಬೇಕು ಕಂಚೆ एका चेडवा भुरग्याक खुशी ना जाल्यार आमी घरांतल्या भायर घालूंक ना
ताज्या खुशेन ताणें भायर वसाची वय पप्पा वय मम्मी म्हाका वचोंक खुशी आसा म्हळ्यार मात्र आवय बापायनी धाडिची आज कितल्या जाणांचो जीव गेलो बांयत घालना आनी कितें पॉयझन घालना आनी गाडये पोंदा घालना खुशी ना वचोंक जाल्यार लोटलां आवय बापायनी वसा म्हणून हांगा तशें करना रेबेकाची आवय बापाय तशें करनात पुता वचोंक खुशी आसा गी तुका तो पसंद आसा गी वेताय गी ना एकदम कितें घडबिडीर करची नाका 10 दीस तें आसूं दी ताजी कूड ताजें मन ताजें आलोचन तयार जावं दी त्या दादल्या सांगता वचोंक कशें आसा पळया आतां खाली एक दिश्ट पळयली हालो चलो तेजें आलोचन तेजें मन तेजें कूड सगळें तयार जावं दी तें चिंतून दी तयार जावं दी खुशेन तें वचोन दी तांकां रेबेका वजें जालां आमगे आवय बापायक तें वजें जावना हा मागीर सेवकान म्हळें हांवें राव अशें करिनाका हा. सर्वेस्परान म्हजे पॉयंट्स फुल केला हा. म्हज्या दनया सरशी वचूंक म्हाका सोडा हा. तांणी जाप दिली चलयेक आपूण ती कितें म्हणटा म्हूण विचारया पळया परत्यान 10 दीस रावल्ल्या उपरांत ती कितें म्हणटा तिका खुशी आसा गे विचारी हा चलयेक आपूण तांणी विचारले हा. तूं ह्या मनशे सवे वचूंक कबूल आसाय हा. वय तिणें जाप दिली अशें तांणी रेबेकाक आनी तिच्या आयेक अब्रामाच्या सेवका आनी ताच्या मनशे सवे वचूंक सोडलें देखून हांगा आसल्या आवय बापायक एक सत्राय कितें म्हणल्यार तुमच्या दुवांकी लग्न करून दितना पयलें विचार वचोंक मोन आसा गी पुता म्हणल्यार कितें करीचे धाडीचे आनी तुमकां तरणाटी भुरगीं कोण लग्न जावंक बाकी आसा तुमकांय सांगता तुमच्या मामेन जबरदस्ती लोटला वचनाकात डॅडीन जबरदस्ती वच म्हळ्यार वचना तुमकां खुशी आसल्यार मात्र वचोंक हांगा देवाचें उतर पुराकी आमकां हें दिता पुराकी आमकां समजयता खुशी आसल्यार मात्र पसंद आसल्यार मात्र वचोंक मोन आसल्यार मात्र खुद्द चलये लेगीत विचारा तो जायत गी सैरीक पळयल्या उपरांत तो दादलो जायत गी ती स्त्री जायत गी ओके मम्मी ओके डॅडी म्हळ्यार मात्र धाडूंक मोकळ भाबडीनो त्या दाळ तें सुपोळ जाता म्हाका एक म्हज्याच आकयची दू एक दीस आयिल्ली अंदरो एक चेडूं आसा तूं जाताय गी जावंक आसा गी अळे अशें सांगून मध्यवर्ती घेवन हांव जाला 25 वर्सां जालीं 26 वर्सां जालें तें आसा आतां आनी हांवूय कुशेन तेंय कुशेन जबरदस्ती ना अशें जाल्यार मात्र तें आशिर्वाद ती बेसावा मोगाळ भाव भयणानो आतां नेक्स्ट काजार कोणा लागीं जायची लग्न कोणा लागीं जायची दादल्यान दादल्या लागीं वय मो स्त्रियेन स्त्रिये लागीं वय मो आजकाल देवसारान हें उलटा करून दवरला मोगाळ भाव भयणानो हें देवसारान उलटा केला काजार दादल्यान दादल्या लागीं न्हय स्त्रियेन स्त्रिये लागीं न्हय लग्न दादल्यान स्त्रिये लागीं जायचें आनी स्त्रियेन दादल्या लागीं जायचें म्हणटा आमी आयकोवया रोमांकारांक बरयलें 15:20 आनी 20 आनी 7 देवसारान कशें केलां पळय ओडोली पाद्राबान सांगलें तो पडला देखून आमकांय तो पडयता तो वयर वचोंक ताका जायना ताका थंय लोटून घाला देखून तो आमकांय लोटून घालता म्हणला आमी आयकोवया ह्या कारणा पासून रोमन चॅप्टर 1 26-27 वास ह्या कारणा पासून देवान तांकां नालिसायेच्या ओडण्या आदीन सोडलें तांच्यो स्त्रियो सयत सैमीक संभोग सांडून सैमा विरोध लैंगीक प्रयोग करूंक पडल्यो तशेंच सैमा प्रमाणे दादल्यांनी स्त्रिया लागीं करीचे जाल्ले लैंगीक संभोग सोड दादले लागीं कामाग्नीचे खोटे आशेन लासले एकामेका थंय केल्ल्या असल्या नालिसायेच्या करण्याक फावो जाल्ली शिक्षा आपणाचेर तांणी मागून घेतली हांव सौदी आसलो सौदी आसतना एक बिहाराचो UPचो मॅकॅनीक आसलो रफीक बाय म्हणून तो मेन मॅकॅनीक जावन आसलो त्या दाळा म्हाका देवाची वळख ना त्या दाळा तो ते कॅसेटी मेळटले ब्लू फिल्मांचे दादले स्त्रियो ते अमेरिकांत ते कॅसेटी मेळटा तो त्या दाळा पळोवन आसलो म्हाका हांव त्या दाळा देवाची वळख ना जाल्यार हांव तें पळोवंक वचनासलो हांव कित्याक सांगता की म्हळ्यार हें येवजन कोणाचें देवाचें की देवचाराचें हें येवजन देवचाराचें मोगाळ बाब आज पळया आतां गेम्स आसा वय मू क्रिकेट आसा फुटबॉल आसा एपरा टेनीस आसा आनी तुमी पळयलां गी पुरा सलिंगा काम क्रिकेट टिमांच्या विशयान हांवें आतां क्रिकेट पळोवनची सोडला पूण पळयतना म्हाका तें खबर आसा चेडवां लागींच तांचो संबंध पाद्रेबान गेले त्या सांगलें न्ही की अमेरिकान हें कानून काडलां जाल्यार मदर तेरेजान सांगलें तें देवाक मानवालें न्हय मोगाळ भाव भयणानो मनशान तें काडलां कानून देवाक तें मानवाना आज पळया कशें तें देवसारांनी हें वायट हें खोटेपण आज टॅक्नॉलॉजी मुखांतर हें भायर हाडलां कशें हाडलां पळया आमी सकाळीं कारार येतना आमी 5 जाणां आसल्या
आमी येता येता आमी उलोवन आसले. आमी उलयताना ते आमच्याच गांवांत एक तरणाटो कॉलेजीक वता. म्हूण आवय बापायचे उतार आयकना, आवय बापाय खाल जाणा तेज्याच मदीं चलोवन आसा म्हूण आमी उलोवन येता क्रिस्तांवांचोच. आमी उलयताना आमच्या सांगात आयरी मावशी आसली तिणें सांगलें आज तो भुरगो पाण जावं कारण कितें म्हण त्या आयरी मावशान सांगलें आजकाल व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदतात आनी तरणाट्या भुरग्यांक विंगड एक रुमां करून दितात आनी त्या रुमांत ताका जाय आसली ताची खुशी करता आनी ह्या वरवीं आज तरणाटे पाड जातात म्हूण ही वैगिने विशयी वय. तिणें म्हटलें मावशेन म्हटलें तरणाट्या भुरग्यांनी आवय बापायनी सांगात आसा जी तरणाट्या भुरग्यांक एक सुरे सोडचें न्हय म्हटलें एक रुमाक बांदून घेवन. आज अशें पुरा जालां. ताका खुशी आसलें पळोवन ताची खुशी करना आतां आवयकी आयकना बापायकी आयकना आनी मुखारचो कोणाकय आयकोनचो ना. देखून होडोली पाद्र्याबान सांगलें 40 दिसांचो उपास करी जे पूण कसलो उपास म्हण सांगलें वय मो कसलोचो उपास. तुमकां मोबायल हाडून तुमी सांगा ना तुमकां हॉलांतले हांगा वरें हाडूंक ते सोडूंक जाता की पळया तुमी. इतले बोर्ड घाल्या उपरांत तुमी बागलांतल्यान भितर हाडटा ते म्हणे हाडूंक रावूंक जाता की तुमी पयलें ट्राय करा मागीर 40 दिसा ट्राय करियेत तुमी. हें पुरा कोणाची कामां ही देवचाराची कामां. कित्याक आरंभार कितें देवान कितें केल्लें पळया. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 2:24 वळ कितें म्हणटा आरंभाक कशें आसलें देवान कशें रचल्लें. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपल्या बायलेक एकवडता. दादलो दादल्याक एकवडता म्हणलां गी. दादलो कोणाक एकवडता बायलेक एकवडता. दादलो दादल्याक एकवडता म्हण सांगना देव. ಆರಂಭಕ್ಕೂ ಆದಿಂದಲೇ ಸರ್ವೇಶ್ವರನು ಸ್ತ್ರೀ ಮತ್ತು ಪುರುಷರನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಿದನು. ಪುರುಷರನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಲಿಲ್ಲ, ಸ್ತ್ರೀಯನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಲಿಲ್ಲ म्हणतात. आता दादल्याक एक वडताना संतान अभिवृद्धी जाता गी. कित्याक देवान दादलो रचूंक ना. संतान अभिवृद्धी जायना. संताना अभिवृद्धी म्हणटात कन्नडांत. देवान वाडा आनी चडा म्हणलेली ती भासवणी ती आशिर्वाद पुरो जाता की दादलो ह्या स्त्री लग्न जाली जाल्यार जायना. हाज्या पयलें पाद्राबान एका शिकवण्यान सांगलां गॉड मेड एडम एंड एव नॉट एडम एंड स्टीव म्हणला. समजता मग इंग्लीश म्हज्या एव स्टीव न्हय. हांगा सारकें सांगता देवान दादलो रचूंक ना. देवान स्त्री रचूंक ना. देवान दादलो आनी स्त्रीक रचले. दादलो बायलेक एकवडटा म्हटलें. दादलो वचून दादल्याक एकवडटा म्हण सांगून आतां अमेरिकान जावन आसल्या बरी. तें परत संवसाराचें सैतानाचें देवचारांत आयिल्लें. ताज्या ಕುತಂತ್ರ वरवीं आयिल्लें. ದೇವರು ಆದಿಯಿಂದಲೇ ಸ್ತ್ರೀ ಮತ್ತು ಪುರುಷನನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಿದನು. ದೇವರು ಆರಂಭದಿಂದಲೇ ಸ್ತ್ರೀ ಮತ್ತು ಪುರುಷನನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಿದನು. पुरुषनನ್ನು स्त्रियांनी उंटू माडलिल्ला म्हणटात. आज संसार खंय वरेक पावला. एकल्या ब्लँकेटी लागीं लग्न जालें, एकल्या पेट्या लागीं लग्न जालें. तो इंडोनेशियान एकलो मोसाळ्या लागीं लग्न जालो. बा खंय देवचारान मेला. आनी एकले तिच्या लागींच लग्न जाली. खंय रगाळेची कोणाकी रांदूंक ना, वाडूंक ना, कोणाचे वस्तूर धुवंक ना. ती तिच्या लागींच लग्न जाली. खंय देवान तशें केलें. आरंभाक ह्या सुरवात तशें केल्लें गी. हांगा मात्र न्हय. मागीर मुखारय सांगता मत्तेवाचो वंजेला वस्वर 19:4-6 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 19:4-6 जेजू परत्यान ते रिपीट करता. ಆದಿಯಿಂದಲೇ ಸರ್ವೇಶ್ವರನು ಹೇಗೆ ಉಂಟು ಮಾಡಿದನು म्हणून जेजून तांकां जाप दिली. आरंभारच रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. दादलो आनी दादलो कर रचली. पळया दादलो आनी दादलो कर रचूं ना. दादलो आनी बायल कर रचली. अशें म्हणलें तुमी वाचला न्हय. आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो. एक मनीस आपल्या आवयक आनी बापायक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एकवडतलो. दादल्याक एकवडचो ना, तो बायलेक एकवडतलो. ती दोगांय एक जीव जातली. ಆದಿಂದಲೇ ಆರಂಭದಿಂದಲೇ ದೇವರ ಯೋಜನೆ ಗಂಡು ಮತ್ತು ಹೆಣ್ಣು. आज कशें ते देवचारान उलटा केला, विरोध केला आनी कशें पळया त्या नालिसपणाच्या ओडण्यात सोण सोडला लोकांक. देखून नोडल पाद्र्याबान सांगलें तो पडला, तो धरणीक शेवटाला वय मो ताका वयतना सकला लोटून घाला. देखून तो कितें म्हणटा हांव कोणाकी वयर वचूंक सोडिना देवाच्या भुरग्यांकी. तें ताजें योजन. पूण आमी देवाक खाल जातना, देवाक आयकतना, देव भिरांतीन जियेतना ताजी योजना आमी नश्ट करूंक जाता की जायना. जाता मोगळ भाव भयणानो. कालच्या शिकवण्यात ते पाद्र्याबान सांगलां उपवास जायचे वायट चालीचो आनी खोट्यापणाचो उपास जायचे. वायट चाल आनी खोट्यापणाचो उपास जायचे. आनी देव कितें सांगता तें आमी जियोंक या पाळूंक सुरू करीची. त्या देळा काळोखाची पदवी आमचेर जैत खंडीत वरिना मोगळ भाव भयणीनो.
या आमी आयकोवया मार्काचो वांजेल अवस्वर 10 वळ 9 थंयसरी सांगता. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 6 to 9 वाच. तरी पूण रचनेचे सुरवेर तावनच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. पळया देवान तांकां दादलो आनी स्त्री कर रचली. दादलो कर रचूंक ना. या कारणापासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आपल्या बापायक आनी आवयक सोडतलो आनी आपल्या बायलेक एक वडतलो आनी आपल्या बायलेक तो एक वडतलो. ती दोगांय एक ती जाताली. दोगांय एक जातेली. देखून या फुडा ती दोगां नाही बगार एकच. या पुढा ती दोगांनी ती बगार पळया ಮೌನ ಏಕ ಆಲೋಚನೆ ಏಕ ಕೂಡಿ ಏಕ ಮೈ ಮನಸ್ಸು ಆಲೋಚನೆ ಒಂದಾಗಿ ಇರುವುದು. ಅವನು ಒಬ್ಬಂಟಿಗನಾಗಿ ಇರಬಾರದು, ಅವನು ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರಬೇಕು. एकसूर आसोंक नजो, खंतीन बेजरान ताणें आसोंक नजो. देवाचे आशीर्वाद ताणें जोडीचे. देखून मोगाळ भाव भयणीनो आज संवसारांत ते देवसारान ताळण्यो ओडण्यो कुतंत्र हाडणें हें सगळें देवाचें येवजण बश्ट करूंक पळयना. कोणाचें बश्ट जाता? आमी देवाक विश्वास रावला तें बश्ट जाता की तें खंडीत जायना. परच्या शिकवण्यात हांवें सांगिल्लें आदाम देवाचो पूत वयमू, आदाम देवाचो पूत. देखून देवान आदामचें लग्न कर दिलें की दिवना? दिलें. जर आमी आवय बापाय आमकां भुरगीं आसात जाल्यार आमी त्या भुरग्यांचें लग्न कर दिजे की तांच्या इच्छेन ताणें लग्न जावंक वचूंक सोडिजे? सारकें सांगा, आयकना म्हाका आनी ल्हव सांगा न्ही. आमी आवय बापायनी लग्न कर्ण दिजे. तुका खुशी आसले कडेन वच, खुशी आसल्याक धर म्हूण आमी सांगूंक ना मोगाळ भाव भयणानो. आमी तें कर्ण दिवंक आसा. पवित्र पुस्तक सांगता, देवाचें उतर सांगता, तुज्या दुवेचें लग्न तुवें कर्ण दिजे. आजकाल पुरा उलटा जाला. आज दुवेन खुद्द शिकाजे, परगांव कसाजे, काम करीजे, ताणें दूड दोडीचे मागीर ताणें येवन काजार जायचे. असले सिस्टम देवचारान करून घाला. ही सिस्टम देवाची न्हय. आमी आयकोवया सिराकाचो बुक अवस्वर 7 वळ 24 आनी 25 वाच. सिराक चॅप्टर 7 वर्स 24 आनी 25 वाच. तुका दुवो आसात तर तांकां निश्कळ सांबाळ. तुका दुवो आसात तर तांकां निश्कळ सांबाळ. तांकां सडीलाई दाखय तांकां नाका. सडीलाई दाखय नाका. तुजे दुवेचें लग्न कर तुज्या दुवेचें लग्न कर आनी तुजें एक व्हड काम संपलेलें बरी तुजें एक जातलें. व्हडलें काम संपल्या बरी जातलें. पूण एका योग्य दादल्या कडेन तिचें लग्न करून दी. कोणा लागीं लग्न करून दिवची? आतां योग्य दादलो म्हळ्यार कोण? देवाक वळखाल्लो भावार्थी देव भिरांतीचो मोगाळ भाव भयणानो. आजकाल कितल्या आवय बापायनी ग्रेस्काय पळोवन, सबाय पळोवन, ताचे कामां पळोवन आज कितल्या चेडवा भुरग्यांची जिणीच तांणी काबार कर सोडली. आमच्याच गांवांत जाल्लें घडीत तो पूण क्रिस्तांवांचो न्हय. ताका 100 एकरे जागो आसा. एकच धू. कितलो एकरे जागो आसा? 100 एकरे ताका जागो आसा. एक धू. त्या गांवांतच लग्न कर दिवच्या बदलाक केरळाचो एक चेडो सोदलो खंय, ताका 150 एकरो जागो आसा खंय. कितलो? 150 एकरे जागो. हाका 100 एकरो आसा, ताका 150 एकरे आसा म्हूण ताणें ताजें लग्न थंय केरळांत करून दिलें. आतां 150 एकरो म्हळ्यार चिंता, पोपळांची माडी या माड आसतलें कितलें गुवोंक आसा न्ही गी. तें काम करून ते भुरगे थंयच इतल्यान पडोवन त्या भुरग्यान जीव दिलो मोगाळ भाव भयणानो. केरळांत तुमकां कळीत आसा ते गाडयो आसात, पोपळा माडया भितर मोद्या पुरा गाडयो आसात. गाडयांनी ते केळंबे हाडचे, गाडाय ओडचे पुरा. काम करून त्या भुरग्यान जीव सोडलो थंय. हांगा देवाचें उतर म्हणटा, एका चेडवा भुरगेचें लग्न कर दितना ताजें काम, ताजे पयशे, ताजी कंपनी, कारां, गाडयो, भांगार ग्रेस्त काय पळयनाका. तो आपल्या दुवेचो हात दिवंक योग्य आसा गी, देव भिरांतीचो गी, भावार्थी गी, देवाक वळखल्लें कुटाम गी, हें पळय म्हटलां. कोणाय की दिवचें न्हय मोगाळ भाव भयणानो. हांगा आसले आवय बापायक म्हाकाय एक दुव आसा, म्हाकाय हें उतर, म्हाका पयल्लें, हांगा म्हाका पयल्लें. तुज्या दुवेक निश्कळ सांबाळ म्हटलां. म्हजीं भुरगीं आसा, संवसारीक शिकोवन आसा. हर एका दिसा फोन करून हांव ताची खबर घेता. कोणाक मेळ्ळे, खंय गेले, देवाचे जर वाचले गी, आयकले गी, कोणा सांगात आसाय, खंय भोंवताय. आनी ताज्या पिजींत आसा तें म्हजें परमिशन आसा ताका भायर वचोंक ना. डॅडीन सांगाजी, खंय वचोंक आसा ताणें म्हाका सांगाजी. हांवें थंय वॉयस मेसेज घालूंक आसा. त्या पिजीक वॉयस मेसेज घाल्यार मात्र हांवें ह्या शांतीन परमिशन दिल्यार मात्र म्हज्या दुवेक भायर वचोंक नाजाल्यार ताका भायर वचोंक ना. तसल्या पिजींत हांवें ताका दवरला. ताजी खुशी करच्या पिजींत हांवें दवरूंक ना. एक म्हयन्याक 1000 रुपया चड जाल्यारय होडना. स्ट्रिक्ट आसल्या कडेन हांवें ताका दवरला. पयलीं हांवें निश्कळ सांबाळूंक आसा आनी लग्न करच्या वेळार योग्य दादल्या लागीं हांवें ताजें लग्न कर दिवंक आसा. ही म्हजी जबाबदारी. नाजाल्यार पाद्राबान सांगला न्ही गे आनी म्हूण मागीर म्हणा नाका. आनी तशें न्ही, पुरो म्हणूंक आसा, पुरो करूंक आसा. योग्य दादल्या लागीं ताजें लग्न करून दी
आज कितल्या आवय बापायनी पळया असलें करिनासतना कितल्या चेडवा भुरग्याचें जिवीत पाड जालें, कितले जाणां बांय तोडले, कितल्या जाणां गळपास घेतलो, कितले जाणां देंवचाराच्या कुतंत्राक बली जालीं भुरगीं मोगाळ भाव भयण्यानो. काम पळोवचें, सबाय पळोवचें, ऑफिस पळोवचें, घर ग्रेस्काय पळोवची, पूण तांच्या घरा भितर जिणी कशी आसा म्हण कोणाक कळीत आसता, ते गेल्या उपरांत कळीत जाता. पळया चेडवा भुरग्याक लग्न कर दी म्हटल्यार वय मो. आतां चेड्या भुरग्याचे विशय कितें, चेड्या भुरग्याक कितें करचें म्हणटा ते विसावी बोल सांगता. मुखार वास. तुका पूत आसात तर तांकां शिकोवन दी. ताका कितें करचें, पुताक सैरीक सोदची गरज ना, तेजें काजार करचें, ताका बरी शिकवण दी. तांच्या ल्हानपणांतावन तांची गची बगाय. आनी तुवें दिल्ली शिकवण तूं आयकना जाल्यार कितें करचें, ताची गच्ची बरी गच्ची बागय म्हणटा. आनी तूं बरी शिकवण दिवन ताका बरी गच्ची बागयताय जाल्यार ताज्या तरणाट्या प्रांत तो शिकतलो, खुद्द काम करतलो, खुद्द तो लग्न जातलो. आवय बापायक चेड्याचो भर दिना देव. चेडवा भुरग्याचें मात्र लग्न कर दे म्हणटा. आतां तुमकां पूत आसल्यार भागी तुमी न्ही. चेडवा भुरग्याक मात्र लग्न कर दिवंक आसा, पूण चेड्या भुरग्याक लग्न कर दिवंक ना. ताका बरी शिकवण दी, बरी देख दी, देव भ्रांतीन ताका वाडय आनी बरें शिकाप दी, बरें ताका बोध शिकय, ताची गच्ची बागय आनी ताजे तरणाटे प्राय येताना तो बऱ्यांतलो बरो एक कुटाम सांबाळटलो, बऱ्यांतलो बरो भुरगो जातलो. आवय बापायक संतोश आसा की ना? आसा. आज थोडी आवय बापाय पयशांच्या बळान चेड्याचें लग्न चेडवा करलेल्या बरी करून दितात. हाडचें न्ही, दिवचें. तें सुपण जायना. एक चेड्या भुरग्याचें लग्न आवय बापाय खुद्द करता जाल्यार त्या चेड्याक कश्ट कितें, गोळचें कितें, कश्ट काडचें कितें कांय कळीत ना आनी ताजी जिणी सुपळ जायना. एक चेडो भुरगो खुद्द शिकवन, गच्ची बागोवन, मेहनत काडन, कश्टांनी लग्न जाता जाल्यार तो चेडो भुरगो कुटामी तो बरें सांबाळटा. मागीर ताका बरी बूद येता. पूण आवय बापायचे पयशे आसल्यार पॉकेट खाली जाता कुटाम चलतले, मागीर चलचें ना. आनी तुमी जाणात आतां लग्न म्हणटाना इल्ली सोबाय जायची, इल्ली पेशानां जायची न्ही, इल्लेशें कितें जायची. तें मागीर आयकुया. लग्न जाल्या उपरांत एका चेडवा भुरग्याचो कायदो कितें, लग्न जाल्ल्या एका चेडवा भुरग्यान मागीर कशें आसूंक जाय, कितें करूंक जाय, आमी आयकुया. किर्तनाचो बूक अवस्वर 40 आनी 5 वळ 9 आनी 10 वाच. लग्न जाल्या उपरांत एका चेडवा भुरग्याचो कायदो कितें, देव कितें म्हणटा आमी आयकुया. देवाचें कितें म्हणटा. Psalm 45 9 आनी 10 वाच. रायकवर्णी आसात तुज्या परिवारांत, ओपिराच्या बंगरान नेटलेली राणी बसल्या तुज्या उजव्याक. ऐक दुवे, चीत दी, कान दी, विसर तुज्या लोकाक आनी तुज्या बापायच्या घराण्याक. लग्न जाल्या उपरांत एक चीत दिया. तरणाट्यानो लग्न जावंक कोणी बाकी आसा जाल्यार चीत दिया. आतां लग्न जाल्ले आनी चीत दिना जाल्यार व्हडना. तुमी उणें चीत दिल्यार व्हडना. कोणाक जावंक आसा पळय, तरणाटीं आसात पळय, तुमी चीत दिया म्हणटा. कितें चीत दिया तें परत्यान वाच. चीत दिया. ऐक दुवे, चीत दी, कान दी, विसर तुज्या लोकाक आनी तुज्या बापायच्या घराण्याक. लग्न जाल्या उपरांत म्हजो मम्मी म्हजो डॅडी म्हण तेंचे चिटकोन रावचें न्ही. पळया कशें कशें एक देव सांगता पळया. हाज्या पयलें बाबा स्टॅनीन सांगलां ते विशयी. लग्न जाल्या उपरांत आवय चच्च घरा रावता जाल्यार खंयचो दादलो घेवन वयता गे म्हणून. लग्न जाल्या उपरांत आवय बापाय मम्मी डॅडी म्हणून तूं थंयच रावताय जाल्यार अप्रूप येवन वशेत वय मू. आवय लगे बापाय लगे उलव येत मेळ येत, पूण हांगाच रावंक ना म्हणटा. तुज्या आवयक, तुज्या बापायक, तुज्या कुटुंबादारांक, तुज्या सैरांदारांक तुवें कितें करचें, इल्लेशें तुवें विसराचें. दरग्यान रावंक ना. एकच भुरगें मोगाचें भुरगें जायना. घराच दवरी, लग्न करिनाका. ताका तशेंच दवरी. लग्न केलाय जाल्यार तिका तिच्या दादल्याच्या घरा वचोंक सोड म्हणून. हिंदी भाशेन सांगतात स्त्री का कोई घर नाही है म्हणतात न्ही हिंदी भाशेन, पूण ते उतार रॉंग. हांवें सांगते स्त्री के बिना कोई घर नहीं होता है म्हणचें हांवें. संसार कितें म्हणटा, स्त्री का कोई घर नहीं है म्हणटा, पूण हांवें सांगचें स्त्री के बिगार कोई भी घर नहीं. स्त्री है तो वो घर है, वय की नाही. एक स्त्री आसा तर तें घर, एक स्त्री आसा तर तें कुटाम, एक स्त्री ना तर तें घर न्ही, तें कुटाम न्ही. कित्याक हांवें खुद्द पळयलां. आमी तीग जाण चेडे रेड्या बरें वाडोवन आमच्या गोट्यांत वाडल्या बरें आमी वाडला 25 वर्सां वरें. म्हजो गोठो आसलो मागीर घर जालें म्हणजे लग्न जाल्या उपरांत. नाजाल्यार आमी 3 पाडे म्हणटात न्ही बिलासा सोडिल्ले तशें आसले आमी.
म्हाका एक तें कळीत जालें. ताज्या उपरांत तें घर जाता, ताज्या उपरांत तें कुटाम जाता. हांवें कित्याक सांगचें की म्हळ्यार एक स्त्री विणें, एक स्त्री नासतना तें घर न्हय, तें कुटाम न्हय मोगाळ भाव भयणीनो. तुमी स्त्री आसलें कुटाम पळया, स्त्री नासलें कुटाम पळया. दादल्यांकच 5 जाणांक सोडा, एक हप्त्या उपरांत वचा. तें घर कशें आसता पळया. एक स्त्री आसलेल्या कुटुंबांत 5 दादल्या मदीं एक स्त्रियेक सोडा, तें कुटाम पळया, तें घराणें पळया, तें कशें आसता, शिस्त कशी आसता पळया. देखून लग्न जाल्ल्या स्त्रियेन मोगाळ भावा भयण्यानो आवय बापायक विसरूंक आसा, भाव भयणांक विसरूंक आसा, आनी तिचें लग्न जाताच तिच्या पतीचें घर कुटाम तिणें बांदूंक आसा. हें देवाचें उतर कितें म्हणटा तें स्विकार करतना हर एकल्याची कुटुंबां बरी संतोश. आवय बापायक तितलो मोग आसा जाल्यार वचून पळोवन येया. एक दीस वसा, थंय 2 दीस रावा दुवेच्या घरा, कांय व्हडना. देखून तिका थंय दवरून घेनाका तो म्हणटा. हें कोणाचें उतार? एंड्रूचें न्ही. हें कोणाचें उतार? तुज्या दिवेनी बरें कुटाम बांदून तिच्या पती सांगता मोगान जियेची जाल्यार तुवें तिका ताजे सांगता जियोंक सोडीची. मागीर तुजो अधिकार ना, तुजो हक्क चलना. आनी आमी जाणाव आतां लग्न म्हणटाना इल्लें मेकअप जायचे, इल्लें सोबाय जायचे, न्ही गे, इल्लेशें ब्युटी पार्लराक खोरीचे या धाडीचे, हें बरें गरजेचें, इल्लेशें जायचेच. आतां हांव इल्लो पावडर घालून घेवनूच येता. दोवा दिसोंक न्ही, इल्लो घाम येता म्हण हांव इल्लो पावडर घालून घेवन येता. तें तुका कांय करियेत, इल्लेशें करीत. पूण मोगाळ भाव भयण्यानो कितें करीचें, कशें करीचें म्हण देवूच सांगता. निजाय की आमची सबाय होडोली पाद्र्याबान आमकां खाण दिला, आमची सबाय बैलेगी भितरली. आमची सबाय कसली आत्मीक सबाय जायची, आमची सबाय गुलोबा बरी जायची, आमची सबाय देवाक मानवची जायची म्हणटा. हांवें हाचे पयलीं सांगलां. आतां हांव लग्न जातानाच आतां मेकअप केलेंच म्हणचे करंट आसता बरें, फॅन आसता बरें आसता, फॅन गेला मागीर आसाय. पूण आमचे बरे गूण, बरे सबाय आसल्यार ती खंय वेता गी. करंट गेला तुजे बरे गूण वेतात गी, खंडीत वसानात. पळया, एका स्त्रियेची सबाय, तिचे गूण तिका भांगरा शिंगरांत ह्या साडयेंत सोबयना जाल्यार होडना, ब्युटी पार्लराक खोरीना जाल्यारय होडना. तिचे गूण, तिचे शेगूण कितें जायचे, तिची सोबाय कितें जायची. उगडपणाचो बूक अवस्वर 19 ओळ 8 वाचबे. रेवलेशन चॅप्टर 19 वर्स 8. एका स्त्रियेची सोबाय कितें जायची. नाजूक सणाची, नाजूक सणाची, जळजळीत धवी नेसून, जंजळीत धवी नेसोण तिका घालूंक दिल्या. तिका घालूंक दिया. ती नेसून म्हणल्यार आनी ती नेसण म्हणल्यार देवाच्या लोकांचे शेगोणी करण्यो. हें होडोल आमी स्टार्टिंगार आमी आयकल्लें मग एक शाणी पोतयेन एका स्त्रियेची सोबाय म्हळ्यार तिचे शेगुणी करण्यो जायची मोगाळ भाव भयण्यान. देवाक मानवची, देव भिरांतीची, ह्या कुटुंबांक सांगाता घेवन ते मागण्याक उबे रावची, मागणें करची. असले शेगुणी, ती शेगूण कितें जायची, एका स्त्रियेची सोबाय जायची म्हणटात. ही गूण, हे शेगूण मोगाळ भाव भयणी, ही आमची सोबाय जायची म्हणटा. ही आत्मीक सोबाय जायची. देवाक मानवांचे गूण शेगूण. आनी लग्नाक वेताना मोगाळ भाव भयणीनो आमच्या कुशाचे वस्तूर आमी घालचे न्ही. लग्नाक वचतना बरें न्हेसण, बरें वस्तूर लग्नाक वयतले आनी बरें वस्तूर बरें न्हेसोन वसाचे म्हूण सांगतात. हांव सांगना, बायबल सांगता. थोडी लग्नाक येतना तुमी पळयला न्ही गी, हांवें पळयलां थोड्या फाटी. आतां आमच्या आतां वेचें उणें केलां, वाड्या जमात आसता न्ही गी, ह्या वाड्या जमातीक थोड्यो स्त्रियो येतात. सकाळीं जावन सांजेर तेच मॅक्शेंत आसतात. तितले मॅक्सी घाल मागीर तेच मॅक्शेर वाड्या जमातीक येतात. एक एक पडी कितें जाता, ह्या जाग येता, ह्या जाग येयल्या फुडें 4-5 बायल मनशां ना थंय. खंय गेली, मॅक्सी बदलूंक गेली. अशें आमी करचें न्हय. एक शिस्त आसाची. एक लग्नाक वेताना एक शिस्त आसाची. लुंगेर आसलो, लुंगेरच वेचें न्हय. कले एक काम करनासले, तें काम करनाचं तुवें वेचें न्हय. तुमी जाणात न्ही की त्या देखून कोणाचें लग्न आसा पळया, वस्तूर काडटात वय मू, कापडां काडटात वय मू, पॅन्ट शर्ट काडटात वय मू. कित्याक काडटात जाणात की तुमी लुंगेर येवंक नजो म्हणून ते पॅन्ट शर्ट काडून घेवन दिवचें. तूं मॅक्शेरीच येताय म्हण तुका साडी काडून घेवन दितात. एक शिस्त आसा लग्नाक येतेल्यांक. जेवण आसा म्हणून गुंपल्ली गोविंद जावचें न्हय. बरें शिस्तार बरें न्हेसोन तुवें आशिर्वाद दिवंक वेताना बऱ्या मोनान खुशेन वसाचें मोगाळ भाव भयण्यानो. कोणाच्या लग्नाक वेतात जाल्यार बरें करना, बरें न्हेसोन बरें मन घेवन आशिर्वाद दिवन तुमी येजी. कित्याक तुमच्या आशिर्वादा वरवीं एक कुटाम थंय थीर रावता. तुमच्या आशिर्वादा वरवीं एक कुटाम देवाक विश्वासी जाता. तुमच्या आशिर्वादा वरवीं देवाची संतत मुखार वाडटा, देवाची पर्जा वाडटा.
लग्नाचे वस्तूर नासतना लग्नाच्या माटवांत 1,05,00,000 भायर उडयला काण घेवन मातेवाचो वांजेल अवस्वर 22 वळ 11 आनी 12 वाच मॅथ्यू चॅप्टर 22 वर्स 11 आनी 12 आमी आयकुया. सैऱ्यांक पळोवंक राय मटवाक आयलो सैऱ्यांक पळोवन राय माटव्याक आयलो आणि थंय लग्नाची नेसानातल्या आनी लग्नाची नेसानातलेल्या एकल्याक ताणें देखलो एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, रायान ताचे लागीं विचारलें, इश्टा लग्नाची न्हेसून आसतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय? पळया ही रिवाज पयल्याच्या कालारी आसले, रायांच्या कालारी आसले. राय या ग्रेस्त मनीस लग्न जाताना अळे हे वस्तूर तुवें घाल ना ह्या लग्नाक येजे म्हणून ते दितेले. नाजाल्यार तांकां कळीत आसा लुंग्या नाल्यार चाड्ड्यार येता म्हणून कळीत आसा. थोडे मनीस आसात कितें करचे. हांवें फुडें सांगलें न्ही, एकलो टायलरा लागीं गेलो खंय, ताणें विचारलें, लुगाट घेवन गेलो आनी विचारलें पॅन्ट शिवय जाल्यार कितले रुपय? ताणें म्हळ्यार 500 रुपय. चड्डी म्हळ्यार हाफ चड्डी म्हळ्यार हाफ पॅन्ट, चड्डी शिवय जाल्यार कितले? 250 रुपय म्हटलें खंय. वय गी त्या वेळार ताणें म्हळ्यार बारीक बुद्दून कंजूस मारवाडीनी एक काम कर चड्डी शिवय पांयले लांब दवरी म्हणून दोन्ही जावं नाय 250 रुपय उरले न्ही. अशें आहात थोडे. काल्याक वस्त न्हांवचें कित्याक वस्तूर बदलूंचें आसा न्ही. हेजेर ते वचोन हे कोणी जेवून येवंक न्ही ना. वाड्याच्या मध्ये गेल्ल्या बरी तत्त मागशार वयचें न्हय. पाद्र्या बायलोन मागीर धांवचें न्हय अर्द्यार. हर एकाक शिस्त आसा मगळ भाव भयण्यानो. हर एकाक देवाचें उतर तुका म्हाका 17 दिता. ते वेताना बऱ्या मनान बरी मुस्तायकी घालन बरें न्हेसून बरें आशिर्वाद दिवन तुजे एकल्या वरवीं ते लग्नांत ते कार्यक्रम तांचे पाड जावचे न्हय. हर एकल्यांची दिश्ट तुजेर पडची न्हय. ओ पळय खंय मार्केटाक आयलो हांगा रिगलो गी म्हणून. देखून आदल्या काळार तावने रिवाज आसा. वस्तूर दिल्ले घालने तेले आनी ती रिवाज आतांय आसा. कापडां काडटात सैऱ्या दैऱ्यांक दायज्यांक वस्तूर काडटात आनी दिल्ले वस्तू तांणी घालून घेवन येवचे खातीर नाल्यार तांकां कळीत आसा कसो येतो उठोन म्हणून. आनी लग्न जाल्या उपरांत मोगाळ भाव भयणीनो आमी विंगड जावचे देवाक पसंद आसा गी. लग्न विच्छेद देवाक पसंद ना म्हणटा. डायवर्स देवाक पसंद ना म्हणटा. आमी आयकुया मालाकीचो बूक अवस्वर 2:14 वळ वाच. मालाकी चॅप्टर 2 वर्स 14 वाच. आणि तुम्ही विचारतात कित्याक सर्वेस्पर तुझ्या आणि तुझ्या तरणाटपणाचे पत्नीमध्ये सर्वेस्पर तुझ्या आणि तुझ्या तरणाटेपणाच्या पत्नीमध्ये साक्षी आसलो. ती तुझी सांगातीन ही तुझी सांगातीन आणि करारावरवी तुझी पतीन जावन आसली जाल्यार आणि करारावरी तुझी पत्नी जावन आसली जाल्यार तुवें तिका विश्वासघात केलोय. कूड आणि जिविताचो श्वास असलेली एकच रचना केल्ली सर्वेस्परांनी नाही आणि ही एकच रचना कितें सोदता देव दिता ती संतत तर तुमचोच जीव राखा. आपल्या तरणाटपणाचे पत्नीक कोणूच विश्वासघात करिना जावं. पुढे ही देवाचे उतर मोगाळ भावणे सर्वेस्पराक आमी विश्वासी रावल्या. विश्वासी रावन आमी लग्न जाताना आमी एकामेका विश्वासघात करचो न्हय. सकाळी बाबान आमकां सांगला लग्ना बेसाक फावो तो स्थानमान तुम्ही दीजे देवाच्या भिरांतेन जियेजे. कसलेय नापसंद चालीक थंयसर आमी इडे दिवचे न्हय. ह्या एकल्यान आनी एकल्याक मानवनात आसली जिणी आमी जिवची न्हय. कित्याक देवाक आमी साक्षी दवरूंक जाता. हेब्रेवांचे पत्र वस्वर 16 वळ वाच. हिब्रू चॅप्टर 6 वर्स 16 वाच. थंयसरी म्हणटा पळया मनीस सपोत दिताना आपणा प्रास व्हड असलेल्यांच्या नावान सपोत दिता. आपणा प्रास व्हड असलेल्याच्या नावान सपोत दिता. अशे बसवणेक सपोता वरवीं कात्री लाभताना वादी मदले वाद विवाद संपतात. पळया आमी लग्न जाताना बासवणी नेमकी कोणाची दिता? सर्वेस्परा देवाची वय मू वय की न्ही. थंय आमकां एक बासवणी करता आमगे करिना. कश्टांत आनी सुखांत दुखांत आनी सुखांत हांव सांगात दिता म्हण वय मू दिजे की ना मागीर ती दिल्ली भास पाळूंक आसा. आमी विश्वासघात करूंक ना आनी केल्यार तें देवाक मानवाना आनी विश्वासघात करचो कोणें देवसरान वय मू. आज आमी सकाळी जावन आयकून आसा तो नाडटा तो थाळटा पूण ताज्या बुलोवणेक आमी बोलचे न्हय. कित्याक सर्वेस्पराच्या मंदिरांत तुवें आनी हांवें भितर सराजी जाल्यार हे देवाचे नियम पाळटना मात्र जाता नाजाल्यार जायना. निमाणे आमी आयकुया वाचून काड. किर्तनाचो बूक अवस्वर 15 ओळ 1 तावन ते 5-4 पर्यंत आसा. पयलें हेडिंग वाच कितें म्हणटा. Psalm 15 वचता पयलें हेडिंग वाच. देवाच्या मंदिरांत भितर सरच्याक गरजेचे सुगूण. सकाळी आमी आयकलां देवाच्या राजांत सर्वेस्पराच्या घरांत भितर स्वराजी जाल्यार आमकां कितें जायजे.
सरेस्परा तुझ्या तंबान कोण रावतलो हां तुझ्या पवित्र पर्वतार कोण वस्ती करतलो हां निर्दोषपणी जियेता हां. आणि न्यायनितीन चलता तो हं. काळजात हांव सत उलयता आणि आपल्या जिबेन निंदा करिना तो आपल्या इश्टांक कसलेंच वाईट करिना आणि आपल्या पेल्याचेर बदलाम घालिना तो ऐकले मग देखून मोगाळ बाबडीनो आम्ही सकाळी ऐकला पाद्राबान सांगिल्लें परतना आमी उल्लेख करया आमी देवाचें आयकून देवाक वळखून जियेतना देवाचो आत्मा आमकां चलयता पूण देवचाराचें आयकतना देवचाराचो आत्मा आमकां चलयता आनी देवातून आमी पयस सरता देखून मोगाळ भावा भयणीनो आमी एकामेकां विश्वासी रावया आमी देवाकी आमकां विश्वासी रावूंक जातलें आनी त्या देवाची खुशी आमी करया आनी कितें लग्ना मुखार आशिर्वादा बेसांवां ताणें बसयल्लें ताजी कृपा ताजी देणी आनी आमी देवाच्या भुरग्यांची ती ही संतत मुखार व्हरचें तें सगळें काम वाडा आनी चडा संवसार भरा म्हणलेलें तें योजन तो आमचें तें पूर्ण करतलो हेंच भाग देव आमकां एकल्यां की फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.